तुम्ही मुद्दम त्यांचे स्टेटमेंट काढून पळयलें जाल्यार तुमकां कळटलें की ताणें करनाका म्हूण सांगिल्लें आपले स्वताच्या खर्चान परत परत ते सांगताले आमी आनी इन्वेस्टमेंट करूंक शकना म्हणून खंयच तांणी डबल ट्रॅकिंगा विशयी पोला खातीरूच आमी हाडटले अशें केन्नाच सांगूं ना तांणी सांगिल्लें की आमच्या स्वताच्या स्टेटीच्या खर्चान आमी सद्या करूंक शकना तेन्ना सेंट्रलाकसून सपोज तो फंड येता जाल्यार म्हाका दिसता तशें कांयच प्रॉब्लेम ना गोल्ड ट्रान्सपोर्टाक ताणें अपोज केल्लो न्ही अपोज केल्लो कित्याक आमी खर्च करचे ना म्हणून आमी ते हाडूंक दिवचे ना नाल्यार आमी करूंक दिवचे ना आमच्या खर्चान म्हणजे स्टेटीच्या खर्चान आमी करूंक दिवचे ना आज सेंट्रलूच सपोज सगळें करता जाल्यार म्हाका दिसता कोणाकूच प्रॉब्लेम आसपाना आनी तुमी हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान सगळ्यांक सांगता हो कोल हो एक इश्यू आसा आज ताणें जे काँग्रेसीन स्टेटमेंट काडला तातूंत बाकीच्यो गोश्टी खंयच ताणें हें म्हणूं ना फक्त एक कोल ताणें आयसोलेटेड एक भायर काडला आनी उलयल्या आज ट्युरिजम आमकां वाडपाक नाका काय कितें आज टुरिजम मेन स्टे आसा आमचे आदरणीय प्रधानमंत्री आज आमकां वॉटर मेट्रो गोवा टुरिजम डिपार्टमेंटाक दिल्ल्यो आसा म्हणजे तुमी हांगा वॉटर मेट्रो स्टार्ट करा म्हणून टुरिजम वाडपा खातीर ट्रेनी ह्यो जावंकूच जाय आज सगळे कडेन जेन्ना इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट इतले मोठ्या प्रमाणार जाता तेन्ना ह्यो गोश्टी म्हाका दिसता जावप साहजीक आसा आनी सरकार हाजेर योग्य तो तोडगो काडटली आनी फुडें कोल पोल्युशन जाल्यार कोल ट्रान्सपोर्टेशन जाल्यार पोल्युशन तितलेंच वाडटलें ना पयलीं पळय टोल ट्रान्सपोर्टेशन कशें आसा आमी म्हणटा आमी पोल्युशनाच्या अगेन्स्टूच आसा पूण टोल हें करपा खातीर आमी झगडून आज खंय तरी JSW व्हडलो डोम घालून आसता तुमी आज पळयल्यार हांव तुमकां सगळ्यांक व्हरून दाखोवपाक शकता तातूंत भितर पोल्युशन भायर वचूंक शकना मेबी 10% खंय वारान हांगाच येतात पूण पयलीं पळय जातालें तशें जावचें न्ही आनी डोम आमी आतां अदानीकूय सांगलां की तुमी डोम घालपाय म्हणून आनी सगळ्यांनी सपोज डोम घालून भितरल्या भितर ट्रान्सपोर्टींग सपोज जाय वेवस्थीत सिलींग जाय जाल्यार म्हाका दिसता पोल्युशन जावपाचो सवालूच ना आनी कोल हो एकूच हें न्ही आज कितल्योश्योच गोश्टी आसा तुमकां सांगल्या तशें आमी वुडन चिप्स आसा गंव हाडूंक शकता साखर हाडूंक शकता मूग हाडूंक शकता कितेंय हाडूंक शकता सो तें आमी बंद करतले काय कितें सो ताज्या खातीर ह्यो सगळ्यो गोश्टी जावच्यो पडटा आनी त्यो जाता आसतना म्हाका दिसता सगळे गोंयकारांक ताजो फायदो जातलो गोंयकारांक बेनिफीट जातलो आनी सरकार जे गोंयकारांक बेनिफीट जातले तेच निर्णय घेतले ताज्या भायर अजून पर्यंत सरकारान तसले निर्णय घेवंकूय ना आनी फुडेंय घेवचे